Thank you, Jesus. We praise you, Father. आयज आमी अशें कितें शिकया देवाच्या उतरान. कितलीं जाणां केन्ना तर तुमी इस्कॉलान आसतना एक वन एक्ट प्ले एन एक्ट केला ओ तुमी कितें तर केलां न्हू आमी हय न्हू आमी हय जावं आमची गांवची प्ले आसताली वो इस्कॉलांनी वो तियात्रांनी कितले जाणांनी करूंक ना. I think almost everybody has done. In the school आमी कोत्ताली न्हू कोत्ताली. So it happens like this. अशें आसता की जेन्ना तो बरोवपी कोणटी टिचर आसता वो तुजो बरोवपी आसता तो तुमकां घेवन बसता आनी तो तुमकां एक्सप्लेन कोत्ता पळय अशें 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 आसता ही स्क्रिप्ट अशी अशी आसा पयलीं तुजी एंट्री जातली तुजें डायलॉग आसा मागीर ताचें डायलॉग आसा मागीर कॉमेडियन येतलो ओ वॉट एवर इट इज द स्क्रिप्टान कितें आसा मागीर पड्डो पडटलो मागीर तुवें भायर सरोंक जाय मागीर लायट पेट्टल्यो जायते भाशेन ताका डायरेक्शन आसता. ओके डू यू ऑल एग्री? ओके जेन्ना जेजू संवसारान आयलो तेन्ना ताका बापान स्क्रिप्ट बरोवनूच धाडलेलो. स्क्रिप्ट रेडी आसलेली. देव तुका आनी म्हाका पासून तशेंच म्हणटा आय हॅव अ प्लॅन फॉर यू. म्हाका तुजे पासून एक येवजण हांवें तयार केलेली आसा. जेन्ना जेजू न्हू संवसारान आसतना कितें तुफान आयल्यार जेजू भियेतालो बिकॉज ही न्यू गॉड हॅज अ प्लॅन फॉर मी. आय विल नॉट डाय हियर. कित्याक ही इज आल्फा एंड ओमेगा. मोदेकात कितें जाय सगलें जेजू एक एक पड्डो एक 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 स्टेप खंय लायट पेट्टली खंय लायट पालतली एवरीथींग जीजस न्यू. ते भाशेन आमी केलें जाल्यार एवरीथींग जीजस न्यू. हर एक जेजू खबर आसलेली. आमकां कितें जाल्यार आमी अपसेट जाता अरे अशें जालें हूंय मरे थिंगा बॉम्ब पडलो हूंय बॉम्ब घातलो हूंय वो आनीक कितें जालें खंय कोरोना वायरस आयलें हूंय. जेजू सगलें जाणा आसलो. जेजू सगलें जाणा. Hallelujah. And Bible says we have the same mind of Christ. देव म्हणटा हांव म्हज्या आपयलोल्याक प्रॉफेटांक भुरग्यांक सांगल्या बगोर कितेंच करिना. Hallelujah. So let's read today in the आयज आमी बायबलान तशेंच कितें पळोवया in the book of Luke chapter 8. कितले जाणांनी बायबल आसा तांणी ओपन करचो ना तांणी वयर स्क्रिनीन पळोवचें. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes. Luke 8. Inga oshe zata verse 1. Soon afterwards, everybody say soon afterwards. Tell your neighbor soon afterwards. Soon afterwards म्हणजे कितें कोंकणीन? गोंयची भुरगीं आमी. Hallelujah. Thank you, Jesus. Soon afterwards, Jesus went on through towns and villages preaching and bringing the good news, the gospel of the kingdom of God, and the 12 apostles were with him. इंगा अशें आमी वाचता की जेजू हर एक गांवान हर एक शहरान हर एक टावन विलेज गांवान घराघरांनी म्हणलेल्या भाशेन सगल्याक देवाची बरी खबर परगटीत गेलो. कितें केलें जेजून? जेजू बरी खबर परगटीत गेलो. हर एक इन एवरी टावन इन एवरी विलेज preaching and bringing the good news. When you preach the kingdom of God, good news automatically spread in that area. When you preach the good news, kingdom of God, it is the good news. Bori khabar ti. जायती जाणां प्रीच कोत्ताना देवाचें उतर आमी प्रीच कोत्ताना जायती जाणां कोत्ताना गुड न्यूज म्हणलेलो आसना. जायते पावटी पळयला सगळो बॅड न्यूज आसता न्हू. तूं तें. But let's say who is he, what he has done. That is good news. That you were dying and going to hell, that was bad news. Now because of Jesus, you have been dead already and you have been raised with Jesus. Now you're seated with the Lord in heaven. This is good news for us. We are the citizens of heaven. This is good news for us. So Jesu porgot korit ravlo. In verse 22, Jesus tell his disciples, now this is the script, This is the script. In verse 22, Jesus tells his disciples, let's go on the other side. जेजू आपल्या शिसांक सांगता दुसरे वाटेन या आमी. दुसरे वाटेन मोदेकात सी ऑफ गॅलिलीचो तोळें आसलेलें आनी जेजू म्हणटा आमी बोटीन बसया आनी दुसरे वाटेन या. आनी सगळे दुसरे वाटेन वचोंक भायर सरतात. मागीर आमी जाणा मोदें तुफान जाता दर्यान जेजू न्हिदलेलो आसता शीस ताका उठायतात आनी सगळें शांत जाता सगळें बरें जाता. उपरांत in verse 26 Jesus reached to the destination.
जंय वसोंक जाय आसलो, पावोंक जाय आसलो, त्या जाग्यार जेजू पावलो. एंड जेजू जेन्ना पावलो तेन्ना, जेजूचो पावल थिंगा पावलो तेन्ना, जेजून पावल मारले तेन्ना, वन possessed man came running. एकटो मनीस धांवन धांवन जेजूशी येता. आनी बायबल म्हणटा that he was living in tombs for a long time. तो शिमित्रीन रावतालो जायतो काळ, कितलो काळ आमकां खबर ना. तो शिमित्रीन रावतालो, ताका कपडे आसोंक ना, तो विंगडो भोंवतालो, जायत घोडी ताका जेवणूय ना, तो बुरसो आसलोलो, तो उदक न्हांवन आसलो, ताचे खाड केद्दें जाल्लें आमकां खबर ना, केंस केद्दें जाल्ले खबर ना, ताका घाण मात्ताली. आनी हो मनीस धांवन जेजूशी येता. कितले जाणां स्क्रिप्ट फॉलो करतात? ओके, दिस इज द स्क्रिप्ट. ओके, आतां तो धांवन धांवन जेजूशी येता. आनी तो जेजू ताका म्हणटा की तो जेजूच्या पांयां पडटा. ही बॅग्स जीजस. आनी तो म्हणटा जेजू, कोण म्हणटा आतां? डिमन उलयता. तो म्हणटा की जेजूच्या पांयां पडटा देंवचाऱ्यांनी, म्हणटा की आमकां आमच्या वेळा पयले इफेर्नान धाडी नाका, पूण ते दुकरांनी धाड. हियर वी सी द डिमन, द देवचार आसा ते जेजूच्या पांयां पडटा. दे बॅग्स डेमन जीजस. टेल युअर नेबर, शेजाऱ्याक मातशें उगडास कर, डिमन बॅग्स जीजस. ओके, नाव वॉट हॅपन, आमी मुखार या. जेजू ह्या मनशाक बरो कोत्ता. ही वॉज अ जेंटायल मॅन. जेजू ह्या मनशाक बरो कोत्ता. आनी व्हड उरपोंस दुकरांची 2000 वयर दुकोर सगळे उदकान पडटात आनी मोत्तात. एका मनशाक साल्वार करूंक 2000 वयर दुकोर मेले. एका मनशाक. स्क्रिप्ट कोणे बरयल्या ही? कसली स्क्रिप्ट रे तुजी? एका मनशाक साल्वार करूंक 2000 दुकोर मेले. आनी दुकोर तांची गिरेस्काय आसली, त्या लोकांची, कित्याक तो लोक जेंटायल आसलोलो. आनी दुकोर मेल्या उपरांत सगळे, इट वॉज अ कंट्री, थिंगा म्हटला कंट्रीचो सगलो लोक येता आनी ते जेजू, दे बॅग जीजस, गो अवे फ्रॉम हियर. तुवें आमकां दुकरांक लुकसाण केलां तें पुरो, आनीक लुकसाण कोन्नाका, तूं वच. पयलीं आमी पळयता देंवचार जेजूक बॅग कोत्तात, आनी हिंगा आमी पळयता द पीपल ऑफ द कंट्री, दे बॅग जीजस, गो अवे फ्रॉम हियर. आनीक आमकां लुकसाण कोन्नाका, तूं वच. हालेलुया. आनी जेजू थंयचो भायर सरोन आमी पळयता इन वर्स 38. लेट्स जम्प टू वर्स 38. ओके, 38, जीसस हील्ड दॅट मॅन. आतां जेजून त्या मनशाक बरो केलो. एंड आफ्टर जीसस हील्ड this man kept on begging Jesus. आतां हो मनीस जेजूच्या पांयां पडटा आनी म्हणटा, जेजू म्हाका तुजे बरोबर येवंक जाय, म्हाका तुजे बरोबर व्हर, म्हाका तुजे ओड्यान बसोय जेजू, आनी म्हाका इस्रायलाक व्हर, हांव तुका फॉलो करतलो. यू हॅव सीन एनी चायल्ड बेगिंग अ पेरंट? आयस्क्रीम खावंक बी केन्ना? बाबा बरी न्हू रे, तुका थंडी जाल्ली आसा. ना दाडा, म्हाका जाय, म्हाका जाय, म्हाका जाय. मागीर तो बिस्तो ती क्रोकोडायल टियर्स बी काडटा, पळोवंक ना? But this man really begged Jesus, म्हणजे kept on begging. तो जेजूक सांगोच रावलो, जेजू म्हाका व्हर तुजे बरोबर, हांव तुजे बरोबर वेता. But Jesus said, no. You go to your family. तूं तुज्या कुटुंबान वच, तुज्या गांवान वच, तुज्या आख्खे कंट्रीन वच. देवान तुजे सगळें कितें केलां, be a testimony. Be a testimony what Lord has done to you. जेजू अजापूच कोत्ता सो न्हू. केन्ना म्हणटा फॉलो मी, केन्ना म्हणटा ना तूं, यू डोंट फॉलो मी. इट इज अ स्क्रिप्ट रिटन. तुमी सरप्रायज जायनाका, स्क्रिप्ट ती बरयलोली आसा. जेजू जाणा कोण म्हाका फॉलो कोत्तलो आनी कोण म्हाका करचो ना. हालेलुया. पेद्रू पडलो म्हणल्यार पासून जेजू पेद्रूक सांगता, तूं उठल्या उपरांत म्हज्या मेंढरांक सांबाळ. जेजू पडला मरे तो, बट जीसस नोज बेटर. ही नोज बेटर. तुका गोडे दिसता आतां जायना मस्ता मुकोडे, बट जीसस नोज बेटर तुजे भितर ताणें कितें घातलेलें आसा तें. हालेलुया. सो जेजू हिंगा आमी पळयता की जेजू अशें जालें की जेजून ताका सांगलें तूं वच, आनी परगोडरान जेजू बोटीन बसलो आनी परतो आयलो. इन वर्स 40 वी रीड,
Jesus comes to his own people. Now Jesus came back to Galilee. The crowd received him, welcomed him, and they all were waiting and looking for him. आता हे वद्दान दर्याच्या हे वद्दान हे सगळें थंय घडलें. आता हे वद्दान लोक जो इस्रायल लोक आसलो तो जेजूक रावतालो. And when Jesus came, they welcomed him, they were waiting for him, and they were looking for him. Hallelujah. जेजूक ती रावताली, सो जेजूक तांणी वेलकम केलो. जायत घडये फुलां सोंग ना, but they welcomed Jesus. They welcomed Jesus. आनीक जेजूक ती वेलकम केलो आनीक जेजू तांणी सामको जेजूक ती लूट करूंक लागली. जेजू आयलो म्हणटकूच अकस्मात इन वर्स 41 we see जायरस म्हणलोलो एक सिनागोगाचो अधिकारी जेजूशी येयलो. लूट करीत करीत जेजूशी येयलो. जेजू म्हजी धूव एकटीच आपुरबायेची धूव दुयेंत आसा खूब आनी मरणाचे तोंडीर आसा. तूं प्लीज म्हज्या घरा यो. आनी जेजून म्हटलें ओके. आनी जायरस मुखार चलता आनी जेजू फाटल्यान चलता. स्क्रिप्ट, आर यू फॉलोइंग द स्क्रिप्ट? ओके. जायरस मुखार चलता आनी जेजू फाटल्यान चलता. जेजू यो प्लीज यो. जेजूच्या हाताक धर म्हणजे लोक सारको चेंचता न्हू, बट यू कम टू माय हाऊस फर्स्ट बिकॉज माय डॉटर इज डायिंग. तूं यो आनी ताचेर हात दवर आनी ती बरी जातली. आनी जेजू चलोंक लागता. आनी जेजू वेता तेन्ना आनी वर्स 42 थिंगा अशें म्हणटा, पीपल वर प्रेसिंग जीसस, दे वर ऑलमोस्ट सफोकेटिंग हिम. म्हणजे कितें सामकें फुगार केल्ल्या भशेन. समज आतां क्रावड आसता थंय न्हू ल्हान ल्हान भुरगीं आसता तेन्ना आतां 2 जाण भुरगीं आसता ओ मिनिमम 3 जाण आसतात. ओके. आतां थिंगा कितलीं भुरगीं आसतालीं तांचे लागीं जायतीं भुरगीं आसतालीं न्हू. आनी घोडी भुरगीं म्हणटा आसतलीं, बाब म्हणटा आसतलो डाडा म्हाका तुज्या घोड्यार बसय रे, म्हाका जेजूक पळोवंक जाय. मागीर बाई म्हणटा म्हाका घोड्यार बसय. मागीर आनीक भुरगीं आसता न्हू जायतीं सगळीं. तूं समज आतां एका डॅडीन 2 जाणांक घोड्यार घेतला आनी तिसरो हिंगा म्हणटा आपल्या हांक्यान घे. आतां इतलीं जाणां हांक्यार घोड्यार घेवन मामी घेता, डॅडी घेता, अंकल घेता, आंटी घेता, घेवन ती सगळीं जेजूक सामकी सफोकेट जाले. जेजू सारको चेपतात तीं. अकस्मात सडनली जेजू जायरसा बरोबर वेता आसतना कोण तरी एक आनीक मनीस आयली भितर. एक ओस्तोरी येता आनी जेजूक हात लायता. जेजूक हात लायता आनी जेजू ठक जाता. जेजू आनी जेजू म्हणटा कोणें म्हाका हात लायलो? आव गॉड. ती म्हणली हांव सांपडली. जेन्ना जेजून म्हटलें कोणें म्हाका हात लायलो, ती म्हणलें हांव. तिणें कितें चिंतलोलें? आय टेक माय मिरेकल एंड आय मूव आउट फ्रॉम द क्रावड. हांव फाटल्यानसान लुडूब येतली, जेजूक हात लायतली, म्हजी मिलाग्र घेतली आनी हांव कुशीन सोदतली. I know I'm not able to do this, but still I will press on. I will press on. She knew she was breaking the law, but she said, I will touch the lawgiver, whatever it is. She knew that I was not. म्हाका थिंगा वचोंक जायना, कित्याक हांव एक वस्तुरी अशी आसा दादल्या मुखार वचोंक जायना. If the men caught me, I know they will stone me, but I will go and touch the man of those men and he will heal me. आनी ती सारकी प्रेस kotta, and she touched. And Jesus said, who touched me? Who touched me? And then she explains her story. ती सांगता जीस म्हणटात कितें जेजू तूं विचारता कोणें म्हाका हात लायलो म्हणून. बट जेजू म्हणटा ना, तुमचे भाशेन हात लावंक ना, बट somebody touched me and forcibly she took something from me. तिने प्रेस करून कितें तर ओडून काडलें म्हजे ताई. कितें तर तिने काडलें by faith. And she says, yes Lord, I touched you. अशी म्हजी स्टोरी आसली. She explains everything. आणि जेजू तिचे आयकोता आसतना in verse 49 Jesus was still speaking to the woman. जायरसाक एक मेसेज येता. कोण तरी येता, जायरस तुजी धूव सोंपली. You are following the script? Okay. जायरस तुजी धूव सोंपली. आनीक तूं सोम्याक त्रास दिनाका. आनी Jesus heard it. आनी जायरस खंय आसा? जेजूच्या मुखार आसा न्हू. And before Jairus could open his mouth, जेजून ताच्या भुजार हात दवरलो. Jairus, do not fear, only believe.
Jairus, Jairus tod ukte koruk na. Before Jairus could open his mouth, Jesus said, do not fear, only believe. As long as you are connected to life, death cannot come in your house. As long as you are connected to me, Jairus, no devil can kill your daughter. As long as you are connected to me, your family life will be, every day it will be go higher and higher. Your spiritual life will go higher and higher. As long as you are connected to me, your ministry will overflow. Amen. As long as you're connected to me, your marriage cannot be destroyed. As long as you're connected to me, your Satan cannot touch your body with sickness. You will overcome. You will be an overcomer. As long as you're connected to me. And Jairus, do not fear. Jesus, only believe. Jairus bitor zale asale nu. Yes, Lord, I believe, that is why I came. But आता मेली नु. And tu munta believe? Still believe? That is why Jesus said, Jesus tane tod ukte koche adi, Jesus loilo. Amen? Hallelujah. You know, in these things, hatun, आमी 3 भाषेचे लोकांक पळयता. This was the script. मागीर Jesus जायरसाच्या घरा वेता आनी जायरसाचे दुवेक बरी कोत्ता. हिंगा आमी पळयता 3 भाशेन लोक. आनी एक काबार जाता म्हणटकूच तुका कळटलें तूं हुंयचे ग्रुपान आसा तो. म्हाका कळटलें हांव हुंयचे ग्रुपान पडटा तो. Three groups. In the first group, waiting group. Everybody say waiting group. They wait for Jesus. They love to see what Jesus is doing. You know, eyes तो pastor येतलो, तो preacher येतलो. Oh God, TV मुझे आता 1 o'clock एक येतलो. I'm waiting. आयज आनीक एक sermon म्हाका आयकोंक मेवतलो. आयज आनीक एक preaching म्हाका मेवतले. He will lay hands on me. I'm waiting. This is the waiting. They just enjoy. आनी कितें जेजू वेता तेच डायरेक्शनान वेता ते. But they're receiving nothing from the Lord. सोद्दां हांव येता. Every Sunday हांव येता. But I don't receive anything. I'm in the waiting group. Tell your neighbor, are you in the waiting group? I also sing, I also dance, I also do what you are doing, but no emergency mutloli na, ek desperation na, ek demand na, no fire, nothing. I'm just waiting. Hallelujah. Okay. Ata o ek group asa. You know, ya groupan oslo lok asta. They are just standing. There are diamonds and gold and treasures under their feet, but they're too lazy to dig it. Also, Goribits Moriami. And they die poor. They are very lazy. O tanka nakate korung. Ay asa ti bori asari ami. Asa ingaravia. Hallelujah. See, being connected to any church, it doesn't mean it solves all your problem. It happened like that? Nah. Being connected to any ministry, any church, sogle tuje proshne sutave zatole munna. But when you press in, when you say, no, I will not give up, when you desire the word, the mysteries of God, the oil of God, the water of God, the fire of God, you will possess what is yours. Where you stand, you will know, okay, I will dig now. And tu tingache bangarani rupiya tu kattalo. Hallelujah. When you possess, then you'll, under my feet, aw kita kasa? Kita ka hondona? Because I'm waiting. Ani kon etolo, ani kontolo. So, don't simply, don't simply be present. Present means, let's do something extraordinary like Zacchaeus. And let Jesus testify, salvation has come to this house. Let's do something extraordinary like Peter to open the mouth of the fish. Extraordinary Korea. Let's do something extraordinary like that woman of Canaan woman. She said, you call me dog, or you call me cat, or you call me pig. I don't care. But unless and until I receive my miracle, I'm not moving from here. No, Lord, I'm not moving. You call me whatever you want. I will not move. I will not give up. Let's do something extraordinary. Extraordinary. Hallelujah. Thank you, Jesus. You know, these are the first group of Leosli Muncha astat. Second group,
हे भाशेन आसतात की दे बिलोंग टू जायरस ग्रुप. हालेलुया. रिक्वेस्टिंग ग्रुप. जेजू तूं यो आनी कोर रे, तूं यो आनी कोर रे जेजू मातशें, जेजू तूं यो रे हुंय आसा रे जेजू, तूं यो रे जेजू. रिक्वेस्टिंग ग्रुप. देन मागीर जेजू तर येयना, मागीर हांव तुजेस येता, मातशें कितें कोर रे, मातशें कितें कोर रे. This is requesting group. Hallelujah. But God still loves this group. You know, God still loves. This is a feeder stage, no? Pampers stage ती. पण पॅम्पर्स आमी आतां 20 वर्साच्या भुरग्याक पॅम्पर्स घालतात? ना. फिडर दितात? ना. How many pampers here? No one. Praise God. Hallelujah. So Jesus, we have to grow up. Brother Savio सदांच म्हणटा न्हू, it's time to grow up now. Grow up म्हणटा तो. When you know who you are, you will behave what you are. तूं तर तो पॅम्पर घालपाचो भुरगो जाल्यार पॅम्परा भाशेन बिहेव जातले आमी. बट वी से आय एम अ सोल्जर इन द किंगडम ऑफ गॉड, जाल्यार तूं सोल्जरा भाशेन बिहेव करतलो. आमेन. सो दिस इज द second group. Now the third group. Third group is the pressing group and receiving group. How many is pressing group and receiving group? Let's see. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise God. Hallelujah. Like the woman, she said, I believe with all my heart, with all my soul, with all my mind, with everything I have. She says, I believe you are the Messiah. And if I touch the hem of your garment, the wings, I will be healed. She, from within, she knew it. She said to herself, maybe her name we don't know. She spoke to herself. Thodo ugo trav go by. Mashe yek paut tuje bot tache anglyak lagle ki na bolai ki tuji. Mashe rav. But till then you press. Don't give up. She spoke to herself. If I touch the hem of his garment, I shall be healed. She was confessing, and she pressed, and she pressed, and she pressed. She went and touched the hem of his garment. It was easy for her. सोपें जाल्लें काय तिका? पयलीं ती ओस्कोत आसली. इतली ओस्कोत आसली, हांव नको, यू वुमन नो, आमकां सोजमोता तिची ओस्कोत काय कशी आसतली ती. 12 years she was bleeding. 12 years. इतली ती ओस्कोत आसली, कांट्या इतले बारीक आसली जाल्ली आसतली बाबडी. कांट्या इतले म्हणजे बारीक जाल्ली आसतली. तुमी हांगा चिंतशात कांटो म्हूण. ओके, इतली ती बारीक जाल्ली आसतली. आनी ती अशीच ती वेता, तशीच ती लोटोन ती वेता. Because she knew where I'm going. She knew what I'm going to pull from him. ती जाणा आसली की ते आतां हांव थिंगा पावलें. It's mine. Hallelujah. And she pressed in. We have read the book of Esther. Esther, what she did? Esther, she knew it was against the law to go to the king. She knew it. But she had to go. And she said, I will go to the king. If I perish, I perish. But if the favor of king is upon me, and he speaks a good word to me, then my people will be saved. And she said, if I perish, I perish. सुरेख तशें कितें जालें आसतलें. म्हाका तर कोण माडयता जाल्यार माडोवं दी, मोरों दिया. पूण जर तर हांव थिंगा पावली आनी ताच्या आंगोसराक हांवें हात लायले जाल्यार म्हजेंच जीत. I will win. So she pressed in and she received the miracle. This is the pressing group. Tell your neighbor, pressing group. जायते पावटी जायते जाणांक जाता, Lord, how I will come to you, रे. I've made this mistake, I've made that mistake, आनी हें. Do not fear. How bad you are, go to him knowing that how good he is. तो कितलो बरो जावं जाणा जावन तूं वच थिंगा. तूं कितलो वायट जावन तो वचो नाका. जायते फावटी आमी कम्युनियन घेता तेन्ना एका तुमी तुमच्या पातकांची चवकशी करची. ओय जेजू, आवय मागीर आनी म्हाका नाकाच तो कम्युनियन. तुवें पातकाची चवकशी केली जाल्यार तो कोण ताची चवकशी कर. तो कित्याक मेला तो चवकशी कर. त्या कुर्सार ताका कित्याक मरोंक जाय आसलें ती चवकशी कर. कित्याक ताणें आपलें रगत वारयलें, कित्याक ताणें आपलें मांस काडून उडयलें ती चवकशी कर.
He has made us worthy. He has made us worthy to come into his presence. Hallelujah. Like that blind Bartimaeus. Kuddo Bartimaeus aslo to. Taka disti podon asle, pun aikong yetale. Ulong zatale. He said, the spirit of blindness will not stop me now. ताणे विचारले कोण वयता रे आवाज सो जाता कोण तो थिंगा कोण तर पसार जाता आनी ताणी लोकांनी ताका सांगले जेजू नाझारेतकार जीसस ऑफ नाझारेथ इज पासिंग बाय आनी ताणे म्हणले वाव this is my time. For you here, he may be a Jesus of Nazareth. But for me, he's son of David. I know when son of David come, I will be healed. I know when if I touch son of David. And he cried. They said Jesus of Nazareth. And he cried, son of David, have mercy on me. Jitli tumi maka ogi rao muntoli, titli hang bob mattolo. Jitli tumi maka muntoli boss hogo, ani guttolo. Jesus, son of David, have mercy on me. He cried. आणि बायबल म्हणटा ताचे आंगोस्त्र आसलेलें ताका जे जायत गोडये ते काळार भिकाऱ्यांक एक आंगोस्त्र दितालें जायत घालपाक मे बी इट इज द युनिफॉर्म वी डोंट नो तो म्हणटा ताचो तो क्लोक आसलो तो खाला उडोवन तो फुडें धांवता बार्तिलोमेस मागीर नाका तुका तें आंगलें Naka. He knew where I'm going to the Lord. I'm going to my healer, my Messiah, my Redeemer, my Savior. Because he cried, Son of David. That was his cry. He said, nothing. Now no one can stop me. This is my time. This is my day. This is my moment. I will receive my healing. Pressing group. Ogo rao Bartilomeus, ogo rao. Na, jitle taka ogo rao munta, titlo to bobo matta. आम्ही कितले पावटी बॉब मारून बेजार जाल्या न्हू जायना कितले हांवें कन्फेशन केलें कितले हांवें मागलें तूं सांगता तितलें केलें हालेलुया ना आमी ग्रुप्स आमी कितले ग्रुप पळयल्यात 3 ग्रुप फर्स्ट ग्रुप सेकंड ग्रुप तिसरे शेजाऱ्या कडेन विचार बाबा तूं खंयच्या ग्रुपांतलो रे No, yeah, on growth. Once upon a time, we were that waiting group. आम्ही असले न्हू ए यो रे थिंगा यो रे मिटिंगेक रे काय बरें जाता आनी यो आन तूं पळय रे बिस्तो बस रे तूं हय येता बरें जालें आं तुमचें हय बरें जाता तें हो जालो येयलो तो मनीस पयलें ताणें सगलें ताका बरें दिसलें बट इट डिडंट रिसीव एनीथींग सगलें बराबर तो बसलो मागीर आमी दुसरे ग्रुपान पडले तो पेम्पर ग्रुप आमचो काबार जालो मागीर आमचो दुसरो ग्रुप आयलो आमचो रिक्वेस्टिंग लॉर्ड हियर आय एम लॉर्ड कोर रे जेजू कितें तर कोर रे जेजू हिंगा हांव आसा जेजू म्हज्या हाताक हात लाय म्हज्या बेंडाक हात लाय म्हज्या पांयाक हात लाय कितें तर कोर जेजू रिक्वेस्टिंग ग्रुप मागीर येता तो थर्ड ग्रुप हे सेइंग नो नीड जीसस तूं म्हाका हात लावची आतां गरज ना जेजू बट आय विल टच यू I will touch you, Jesus. I will touch the word. I will receive the word. The juice of this word, the oil of this word, the water and the fire I will receive. This is his bride. ही ताची ओकलेची खबर. जेन्ना तूं ताची ओकल तेन्ना ताकोडे मागोत रावतले तूं ताची ओकल जाल्या उपरांत फॉर when you become his wife दी रे म्हाका दिता रे दी रे ना तूं कपड्यान वचून काडटा न्हू तुका कितें जाय तें वय बी ना सिस्टर फेल्सी ती आज बोगोर घोवाक विचारता आयज म्हाका 2 रुपया जाय आसले रे भायल्यान पोदेर येयला 5 रुपया दी ब्रेड घेता नो शी विल नॉट आस्क शी विल डायरेक्टली गो वेर एवर द मनी इज तिचे पर्सान वयतले आनी ते पयशे काडटले जालें फिनिश शी रिसीव वॉट शी वॉन्ट इट्स सो इजी बट हू हॅज मेड इट कॉम्प्लिकेटेड The devil is trying to say it is complicated. पूण ताचे डिवायसीस आमी कितें अनअवेर आसात we know everything but God wants us to know through his word
हालेलुया